हाय फ्रेंड्स, कशे आहे तुम्ही सगळीं? हांव समजता तुम सगळीं बरें आनी आमी बी बरें. सो आज तुमकां करपा दाखयते जिरें आनी मिरें. चला आतां आमी या कुजना. करपा हांवें ताल्ले घेयले. ताल्ले हांवें मीठ बी लायलोलें, लायन दवरलोलें. सो हांवें ते ताल्ले बरें करून धुयले आनी तितून इल्लो हळदी पावडर घालपाचो असो थोडोसो. आनी ते आतां सायडीन दवरता आनी तुमकां हांव तेजो मसालो दाखयता. ओके, सो मसाले हांवें घेयले जिरें, लसूण, आलें, तिखी घेयल्या इल्लीशी आनी कालाफूर घेयलें आनी आमसाण घेयल्या आनी हांवें थंय मिरसांग घेयले. हांव कितें कोत्ता, हे 2 मिरसांग घातले हांटपा आनी एक मिरसांग हांव उडयता होण्ण करपा. आनी हांव हितून घातलें हळदी पावडर, तो हांव मिक्सरान घातलें. आनी हांवें पेपरा न्हू पावडर घातलें, कित्याक पेपरा न्हू पावडर केला हें सगळो आख्खे पेपरांचो. सो हांव पेपरा पावडर घातलें, काली मिरी तेजो हांव पावडर घातलें, मिक्सरान घातलें. ओके, हांवें घेतलें मिक्सर. सो मिक्सरान घातलें 2 मिरसांग्यो आनी घातलें लसूण, आलें, जिरें आनी तिखी, कालाफुरां आनी आमसाण आनी घातलें हळदी पावडर आनी घातलें पेपर पावडर. पेपरा तूं म्हाका पेपर घाले. हांव पेपरा पावडर घातलें कित्याक हांवें हो पेपरा पावडर केलोलो. सो तेका लागून हांव हितून घातलें पेपर पावडर. आतां हें बंद कोता आनी हांव वांटून मागीर तुमकां दाखयता. 2 कांदे कातले बारीकशे आनी 1 टोमाट कातलां धाकलेशें. आतां हें मुगेलें रान्नीचें कुंडी दवरलो आहा. तेजें कुंडी जालें मुगे गरम आनी तितून येदेशें तेल घाता. तेल घाल, तो घाता कांदो मुगेलो भाजून घेवपाचो. कांदो हांव बरो भाजून घेतलें आनी मागीर हांव तुमकां दाखयतलें हो कांदो भाजून म्हणटकच बरो. असोय मुगे कांदो जालो मोव आतां सारको. आतां हांव तितून टोमाट घाता. अशें करून आनी टोमाट न्हू मातशें न्हू मोव जावपासून न्हू हांव मातशें दवरतलें आनी मागीर हांव तितून हांव न्हू तो मसालो घातलें, जिरें मिऱ्या मसालो घातलें. आनी तुमी न्हू केन्ना न्हू कुण्या गोंचो हें जिरें मिरें एकदम बरें लागता खावपा, सारकें बेस्ट टेस्टी सारकें बरें. आनी चोय घरा कडेन आं ट्राय करी कुण्या. मुगे मसालो जालो रेडी. आतां हांव तो कितें करता जाणा, तो मसालो न्हू हांव ते हितून घाता, होण्णां घाता मातशा. तो हांव हितून घालता आनी मातसो भाजून घेता बरो. मातशें भाजयता तेलां हितून होण्णांकूय भितर भाजयता बरो. असो आतां मुगेलो मसालो बरो भाजलो. आतां हांव तितून घाता उदक हांव कितें घातलें जाणा तें हांवें न्हू मिक्सरान न्हू मसालो लागलो आसलो न्हू तो हांवें उदक काडला आनी तें हांव हितून घातलें आनी हांव न्हू तें मातशें हांव हेच करून मिक्स करतलें आनी तेका हरकत येवपा पासून बंद करून दवरतलें आनी मागीर तितून हांव ताल्ले घातलें दाखयता. आतां हांव न्हू हें न्हू बंद करून दवरता. हरकत येयली म्हणटकच हांव मागीर तुमकां दाखयता. ओके, थंय हरकत येयलो. आतां हांव हे टायमाचेर घाता ताल्ले. सो ताल्ले घालपाचे आनी तेंकां न्हू बरें शिजोवपाचें आनी मीठ घालें. हां, मीठ तुमगे टेस्टा प्रमाण तुमी घालें मीठ. हांव मुगे टेस्टा प्रमाण हांव घातलें कित्याक हांव मीठ चड खायनाय. आनी आतां हांव थोडेशें तितून घाता मीठ. तेंचें हांव थोडेशें उडयता मीठ. मीठ घायलें थोडेशें आनी मागीर न्हू मातशें अशें करून उडयता आनी हांव हें बंद करून दवरता आनी मागीर तुमकां जाल म्हणटी मागीर मेळटा. ओके, हांव ओपन करून चोयता. चोय मुगेलें
हरकत येईल तेका आमचे जावपा येईल ते आनी न्हू अशें करून हालोय आं दोय घायनाका आं दोय घायलें जाल्यार मागीर तें नुस्तें आहा तें पिसोडटलें सो अशें करून हालोवपाचें आनी दवरपाचें अशें करून तुका चॅक करपाचें अशें करून दोन अशें करून हालोवन चॅक करपाचें दोय बी घालप ना दोय घायलें जाल्यार नुस्तें हें जातालें आनी थोडे लोक न्हू साकर घाताय तुमकां जाय जाल्यार तुमी घाले हांव गायना साकर थोडी घाताय तीख बी जायत म्हूण घाताय थोडी जाण हांव गायना साकर तुमकां जाय जाल्यार तुमी घाले गेलें तें आतां जालें जिरें मिरें रेडी आतां हांव करतां गॅस बंद आनी हांव तुमकां दाखयतां हें आतां कुणिकान गॅसीवेल सकयल दवरलें आनी आतां हांव तुमकां हेंचें दाखयतां चोय जिरें मिरें जालें रेडी चोय बरें जालां सारकी रूच येयली जेवपाक आतां जेयन दिसता ताचो वास येता कास्ताचो सामको गपगपीत सारको रूच येयली सारकी आख्खी चोय आनी इफ समज चॅनल तुमकां लायक जाता जाल्यार लायक करे शेअर करे आनी सबस्क्रायब करे आनी कसली समज रेसिपी आहा जाल्यार म्हाका सांगाय